Namaste. Hearty welcome Namaskar. to Sahitya Akademy's Webline Literature Series. Today, the Webline Literature Series will include Kavi Sandhi program. Kavi Sandhi with Sri Paresh Narendra Kamath. To this program, I welcome heartily to Sri Paresh Narendra Kamath ji. Namaste Paresh ji. Hearty welcome to Kavi Sandhi. Namaskar Krishna ji. Paresh Narendra Kamath ji is an eminent Konkani poet and translator as well. Sri Paresh Kamath ji penned his first poem in 1988, which won him the first prize in Baki Ba Borkar Memorial Poetry Competition. Some of his important works are Alang, Garbhakhol, Rangaboli, and Chitralipi. For Chitralipi, he won the Sahitya Akademi Puraskar. He translated for Sahitya Akademi Do Panktiyon Ke Beech from Hindi into Konkani. Besides Sahitya Akademi Award, he is also recipient of Konkani Bhasha Mandal Puraskar twice and Goa Hindu Association's Kavivarya Babha Borkar Memorial Award. Goa Konkani Akademi Sarvotkrishta Sahitya Puraskar and a few others. His Sahitya Akademi winning poetry collection, Chitralipi, is arranged along a cyclic journey which begins with water, moves on to other phenomena, and concludes with reaching the land. In all, the poems in the collection remind and keep alive the endless journey of life filled with perennial contradictions and contrasts such as darkness and light, earth and water, etc. The poet here has adopted experimental style not merely in terms of the structure of poems, but also in terms of content as well. As poet, Sri Prakash Kamath seems to believe firmly that when a particular journey concludes, another journey begins. Welcome to the Kavi Sandhi program, Paresh ji. I now request you, following the Kavi Sandhi pattern, first you share your experiences into creative writing, poetry specifically, and then recite some of your poems. Please, Paresh ji. नमस्कार कृष्णा जी. Namaskar. आणि नमस्कार सगळ्या दर्शकांक. सगळ्यात पयलीं हांव कवितेचे सृजन प्रक्रिये विशीं उलयतां आनी त्या उपरांत म्हज्यो कांय वेंचीक कविता सादर करता. हांवें पयली कविता बरयली ती 1988 ह्या वर्सा तिबे ह्या नांवाची ती कविता आशिल्ली. आणि तेन्नाच्यान फाटली 30-32 वर्सां हांव सातत्यान कविता लेखन करता. आणि ह्या 30-32 वर्साच्या काळांत म्हजे 5 कविता संग्रह प्रकाशीत जाले. आता हांव कविताच कित्याक बरयतां असो जेन्ना हांव म्हाकाच प्रश्न करता तेन्ना म्हाका अशें दिसता की कविता हें म्हज्या अभिव्यक्तीचे स्वाभाविक माध्यम अशें म्हाका दिसता. मुळातूच म्हजो स्वभाव हो मितभाशी, हांव खूब कमी उलोवपी आनी म्हज्या कवितेचोय स्वभाव मिताक्षरी. कारण कविता हे मुळातूच लेस इज मोर हो कन्सेप्ट घेवन येता. खूब थोड्या उतरांनी खूब मोठो आशय सांगप हें कवितेचें एक मोठें लक्षण. त्या भायर नवकविते कडेन हांव आयल्या उपरांत म्हाका कांय कविते विशींच्यो म्हत्वाच्यो गजाली समजत गेल्यो की म्हणल्यार नवकवितेंत खूब ल्हान खूब
ल्हान एक अवकाशात खूब व्हड असो आशय मांडचो पडटा. त्या भायर सुक्षिमांतल्यान आठ गजालीं कडेन कवीन झेप घेवची पडटा. साद्या साद्या उतरांनी अणभवाची गुंतागुंत मांडची पडटा. त्या भायर कवितेचे दृश्यबंध जो आसता, आकृतीबंध आसता, ताका मांडावळीचे नदरेनी खूब महत्व आसता. कवितेत आशयाची वेगवेगळी वलयां निर्माण करप हे नवकवितेचे खूब मोठे लक्षण. म्हजे गांव घर मडकय आणि म्हजे आजोळ पणजे. म्हणटकच शिक्षणाच्या निमित्तान हांव म्हज्या चडसो वेळ आजोळाच उरलो आणि थंयच्या वातावरणाची म्हणजे पणजेच्या म्हज्या कवितेन जशी दिश्टी पडटात तशी म्हजें गांवघर मडकय थंय कंट्री सायड अशें वातावरण कवितेंत येता. म्हणून दोनूय तरेचे इम्प्रेशन्स म्हज्या कवितेचेर पडत गेल्या अशें म्हाका दिसता. हांवें कविता बरयली वयाचे 21व्या वर्सा, पूण चित्रकला हें म्हजें पयलें पिशें आशिल्लें. भुरगेपणा पासून हांव सातत्यान चित्रां काडीत गेल्लो. म्हजी चित्रकला आनी कविता ही आतां हाताक हात घालून चलता आनी दोनूय कला एकामेकाक सामक्यो पुरक आशिल्ल्यान म्हाका दिसता म्हजी चित्रकलाच म्हज्या कवितेंत विरघळून आयली काय कितें. दर एका कवीची कविता ताज्या पिंडा प्रमाण, मानसिकताये प्रमाण, ताज्या व्यक्तिमत्वा प्रमाण वेगवेगळी आसता. प्रत्येक कवीची जीण जगपाची तरा जशी वेगळी आसता तशीच ताज्या कवितेचे वाटो वेगळ्यो आसता आणि प्रत्येक कवीन आपल्या कवितेची वेगळी वाट सोदून काडची पडटा. आमच्या मडकयच्या घरांत लेखन आनी वाचनाची एक मोठी परंपरा आशिल्ली. म्हजो आजो काशीनाथ कामत हो मराठी भाशेचो अभ्यासक आनी पंडीत आशिल्लो. म्हजो बापूय स्वता लेखक आनी रंगकर्मी. म्हजो काका डॉक्टर आनंद कामत हो बऱ्यापैकी अनुवादक. तांणी उपरा हे लक्ष्मण माने हांची कादंबरी फ्रेंच आनी इंग्लीश ह्या दोन्ही भाशांनी अणकारीत केल्या. साहित्य अकादमीन तांची ती कादंबरी इंग्लिशीन छापल्या. आनी म्हजो धाकटो भाव मनोज कामत होय कवी आनी लेखक. म्हणटकच घरान एक तरेचे लेखनाचे वातावरण आशिल्लेंच. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार एक पुस्तकांची आमच्या घरांत लायब्ररी आशिल्ली. ती म्हाका खूब बऱ्याक पडली अशें म्हाका दिसता. त्या लायब्ररींत मराठीची, इंग्लीश आनी पोर्तुगीज, संस्कृत अशी पुस्तकां आशिल्ली आनी त्या लायब्ररींतल्यान म्हाका बरीचशी पुस्तकां वाचपाक मेळ्ळी. हांव 1988 वर्सा कविता बरयली आनी म्हज्यो कविता पयलीं जाग ह्या मासिकांत आयल्यो, सुनापरांत ह्या दिसाळ्यांत आयल्यो आनी कोंकणीचो एक दिग्गज कवी शंकर रामाणी हांणी त्यो म्हज्यो कविता वाचल्यो. रामाणी हे बेळगांव आसताले. तांणी त्यो कविता वाचून पत्रांतल्यान म्हाका त्या कविता विशीं आपलें मत कळयलें आनी थंयच्यान आमचो 88-89च्या काळांत एक पत्रव्यवहार सुरू जालो आनी तो सादारण 10-12 वर्सां टिकलो आमचो पत्रव्यवहार. तांचे कडल्यान म्हाका कविते विशींचे खूब बारीकसाणी समजून घेवपाक मेळ्ळ्यो. खूब चिकित्सक अशी तांची जाण आशिल्ली. त्या भायर कवी माधव बोरकार हे म्हजे मार्गदर्शक जाले. तांचे कडल्यानय म्हाका कविते विशींचे खूब गायडन्स मेळ्ळें. आनी कोंकणीचे चिंतनशील लेखक रवींद्रबाब केळेकर त्याच सुमाराक हांव सहवासांत आयलो.
आणि तांचे कडेन जवळ जवळ म्हजी इश्टागत 20 वर्सां उरली. तांचे कडल्यान म्हाका आनी जागतीक साहित्य हांचे विशीं खूब मोलाचें मार्गदर्शन मेळ्ळें. रामाणी आनी रवींद्र खऱ्या अर्थान गुरू अशें म्हाका दिसता. संत कवी तुकाराम आनी मराठीतले मोठे कवी उशी रेगे हे म्हजे आदर्श अशे कवी. संत कवी तुकारामाच्या अभंगांनी म्हाका प्रभावित केला. तांच्या जिवितांतलो संघर्ष, तांच्यो अभंग रचना हातूंतल्यान म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळा. प्रल्हाद अनंत धोम हांची चित्रां म्हाका आवडटात. मागीर ती कविता हांव परती परती वाचता. कविता वाचतना म्हज्यात आशिल्लो समीक्षक वा आस्वादक तटस्थपणान त्या कविते कडेन पळयता. मागीर कवितेच्या गरजेंतल्यान जाय थंय उतरांचे बदल जातात. केन्ना केन्ना बरयल्ल्यो ओळींचे क्रम बदलतात. कविता अर्थ आशयाचे नदरेन परिपूर्ण जावची हो मूळ हावेस ताजे फाटल्यान आसता. आनी ही प्रक्रिया म्हजे समाधान थंयसर चलता. म्हाका दिसता कविता हो म्हजे जिणेचो बाय प्रॉडक्ट. जीण जगता त्या जिणेंतल्या सुखदुख्खांतल्यान, त्या सुखदुख्खाच्या अनुभवांतल्यान कविता रूपकार घेत आसता. आता साधारण 30 वर्सां बरयल्या उपरांत असो प्रश्न एक एकदा येता की आयच्या यंत्रयुगांत कवितेचे म्हत्व ते कितें? आयच्या यंत्रयुगांत सामान्य मनशाची जिणय यंत्रा सारकीच जाल्या. मनीस यंत्रा सारकोच रोबोटीक जायत चल्ला. मन निबर जाला. संवेदना मुणावत चल्ल्यात. कलेच्या मोगान पिसो जाल्लो एखादो रसीक चुकून सापडटा. अशें जरी आसलें तरी कला साहित्य ह्या संकल्पनांचे मनीस संस्कृताये कडेन दाट नातें आसलां. खंयचीय कला जावं ती आमची संस्कृताय गिरेस्त करीत रावता. अनुभव, अभिव्यक्ती, परंपरा, नवता, भास, संस्कृताय हांचो अभ्यास करून आमच्या जिणेच्या संदर्भात या संकल्पनाची सांगड आमी घालपाक जाय. कला साहित्य ह्या मळार आमी साहित्यकारांनी, कवींनी आपली स्वताची नवी व्याख्या तयार करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आता हांव म्हज्यो कांय वेंचीक कविता तुमचे मुखार सादर करता. कवितेचे नाव तुडुंब. खोल खोल घुमता आवाज बांयच्या तळाक. खोल खोल घुमता आवाज बांयच्या तळाक. तुडुंब उदकांत हुणकेता झरे. वेंगून काळखाक, वेंगून काळखाक. खोल खोल घुमता आवाज, खोल खोल. थेंब थेंब चडटा उदक, थेंब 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 थेंब. थेंब थेंब चडटा उदक दीस आनी रात. बांयत उदक, कळशेंत उदक आनी उदक दोळ्यांत. उदक गहन, उदक गूढ, थाव उदकाचो लागना. उदक गहन, उदक गूढ, थाव उदकाचो लागना. कातळावरी बांयच्या तळाची सुलुसिल्ली गावना. उदक अस्वस्थ, उदक अशांत, उदक झडता झुडता. उदक अस्वस्थ, उदक अशांत, उदक झडता झुडता. उदक व्यक्त आनी अव्यक्ताच्या कांठावयल्यान पासरता. काळखांत उदक, उदकांत काळोख. काळखांत उदक, उदकांत काळोख. बांयचो घुस्मट्टा तळ आनी सांबाळ बाये मनाचे धडेर. उदक बांयचे खोल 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 घुमता आवाज बांयच्या तळाक. खोल खोल घुमता आवाज, खोल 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 खोल. दुसरी कविता ल्हाय. ओलें तूं
ओलो हांव ओलें सगळें रान मुसमुसता. ओलें तूं ओलो हांव ओलें सगळें रान मुसमुसता. रगतूय उबें फोंडो उबारून धोलता. दोंगराचो सुळको घळयेची गोलाय पावसांत ही ओलाय ओलाय. दोंगराचो सुळको घळयेची ओलाय पावसांत ही ओलाय ओलाय. दोंगर भिजता ओलायेंत घळी देंवता खोलायेंत. ओली ओली वोलसाण ही तुजी म्हजी ताचपाण ही. आंकवार वेंगेची हुंसाण ही आंग आंग घुसळटा. पावसाचो थेंब ल्हाय कसो उसळटा. पावसाचो थेंब ल्हाय कसो उसळटा. हांव येतलो तेन्ना. हांव येतलो उजो कसो. हांव येतलो उजो कसो म्हजो रसरशीत हळडुवो हुंवार जावन येतलो तुजो. त्या उज्याची धग भोग त्या उज्याची धग भोग अमोग आंगभर ताजो ओग. त्या हळडुव्या हुंवारांत धगधगू तुजें हून रगत. त्या हळडुव्या हुंवारांत धगधगू तुजें हून रगत. त्या हून रक्ताचेंच पळय जातलें सूर्यफूल. त्या हून रक्ताचेंच पळय जातलें सूर्यफूल. हांव येतलो तेन्ना हांव येतलो तेन्ना. फुलाची गाज. चान्न्यावरी गर्भांत फुलुदी हाशें. चान्न्यावरी गर्भांत फुलुदी हाशें. उतर परमळून जावंदी पिशें. चंद्रय मनांत उदेतना सगळें जग लुसलुशें. आखूळ पिकूळ वाट आखूळ पिकूळ चाट. रान कशें मात्ता तूं रानांत हांव घनदाट. अशा पिशेपणाची पडूं वेंग अशा पिशेपणाची पडूं वेंग. जावचें शांत सगळें जग. फूल फुलतनाय आयकूंक येवं. फूल फुलतनाय आयकूंक येवं. फुलाची गाज पाकळ्यांचो आवाज. फुलाची गाज पाकळ्यांचो आवाज. ओगीच. कांय कुपां आयलीं मळबांत थानांचें रूप घेवन काळशी काळशी. कांय कुपां आयलीं मळबांत थानांचें रूप घेवन काळशी काळशी. आत्तां आदळटलीं एकामेकांक इतलीं लागीं. आनी आदळ्ळीं लेगीत जोगलावत गडगडत. खरें सांगूं हांवें पळयली तांचे भोंवतणी झगझगीत रुप्याची देग सरते सांजवेळे. हांवें पळयली तांचे भोंवतणी झगझगीत रुप्याची देग सरते सांजवेळे. तेन्ना ओगीच पावसाचो आयलो उगडास मनांत. तेन्ना ओगीच पावसाचो आयलो उगडास मनांत. आनी तुजोय खऱ्यांनीच. तीं दोन शेवणीं. तीं दोन शेवणीं एकामेकांक पळयत आसात. तीं दोन शेवणीं एकामेकांक पळयत आसात. आनी त्या शेवण्याक पळयत आसा तूं आनी हांव. आनी हांव पळयत आसा तुका शेवणें जावन म्हजेच नकळत. आनी हांव पळयत आसा तुका शेवणें जावन म्हजेच नकळत. आमच्या माथ्यावयलें झाड पळयत आसा आमकां. आमच्या माथ्यावयलें झाड पळयत आसा आमकां. आनी घडये त्या शेवण्याक लेगीत. आनी झाडाक पळयत आसा ताज्या माथ्यावयलें मळब झाडाच्या नकळत. आनी झाडाक पळयत आसा ताज्या माथ्यावयलें मळब झाडाच्या नकळत. कोणाक कोण पळयत आसा तें कळचना निमाणे मेरेन. कोणाक कोण पळयत आसा तें कळचना निमाणे मेरेन मळबाक लेगीत. वाच.
वाच म्हजे दोळे तुज्या दोळ्यांनी. वाच म्हजे दोळे तुज्या दोळ्यांनी, ओंठावयल्यान फिरय ओंठ गोड गुलाबी. म्हज्या श्वासांत घुमयत राव तुजो श्वास. म्हज्या श्वासांत घुमयत राव तुजो श्वास, वाटोळे सारको निमाण्या श्वासा मेरेन. वाच म्हजी काया महामाया जावन वाच. वाच म्हजी काया महामाया जावन वाच. वाच म्हजें रुवान रूं रंध्रान रंध्र तंद्रेवन. पळय चंद्र आनी मनय पुनव आंगभर चैत्रांतली. वाच हें सगळें, वाच हें सगळें वाचून उरल्यार. वाच रक्ता भशेन गोठयल्लें तांबडें तांबडें रूप म्हजें. रक्ता भशेन गोठयल्लें तांबडें तांबडें रूप म्हजें. काळ्या काळ्या दोळ्यांनी तुज्या वाच शुभ्रावस्था मनाची म्हज्या. काळ्या काळ्या दोळ्यांनी तुज्या वाच शुभ्रावस्था मनाची म्हज्या. वाच म्हजे दोळे तुज्या दोळ्यांनी. धुक्याची संदिग्ध हयनय. आलतडी आसा आसतलें पलतडी कितें तरी. आलतडी आसा आसतलें पलतडी कितें तरी. पळयल्यार दिसना, पळयनासतनाय जाणवता खंय तरी. नदरेचो देंठ आनी काळजाचो काठ हांचे मदीं खंय तरी. आसत जावन कुपांचो फुल्ल धवो कापूस. व्हांवते न्हंयेची पाचवीचार ओळ उदकाळ. तांबडोगुंज लागिल्लो फुलांचो उजो रानाक. वावटळ रेंवटांतली सोंशेत राविल्ली हळडुवेचार. खंय तरी कितें तरी आसाच. खंय तरी कितें तरी आसाच. जंय तडूच ना थंय मदीं धुक्याची संदिग्ध हयनय तरी. मदीं धुक्याची संदिग्ध हयनय तरी. सोरोप. सळसळटा वोत तणात सोरपा सारकें. सळसळटा वोत तणात सोरपा सारकें. सळसळटा तण वोतांत सोरपा सारकें. सळसळटा सोरोप तणात वोता सारको हळडुवो. अद्भुत हें हळडुवेंचार. अद्भुत हें हळडुवेंचार तणांतलें भर वोतांत सळसळत रावता म्हज्यात. सोरपावरी फोंडो उबारून. सोरपावरी फोंडो उबारून. सचेतन. ना वारो ना पानांची सळसळ. ना वारो ना पानांची सळसळ. ना एकाद्रें शेवणें लेगीत आशिकुशीक. हें झाडांचें मौन काय हें मरण झाडांचें. हें झाडांचें मौन काय हें मरण झाडांचें. दिसता ह्या झिळमिळट्या काळखांत आसूं येता एकाद्री अव्यक्त आस ह्या झाडांच्या सुकिल्ल्या खांदयांनी. दिसता ह्या झिळमिळट्या काळखांत आसूं येता एकाद्री अव्यक्त आस ह्या झाडांच्या सुकिल्ल्या खांदयांनी. खंय तरी दडिल्ली कोमऱ्यांची रंगपिशी सचेतन. त्या पाकळ्यांनी. हांव फुलतां तांबडो गुंज पाचव्याचार वेंगेत तुज्या. हांव फुलतां तांबडो गुंज पाचव्याचार वेंगेत तुज्या. तुज्या शिरंतरांची पालय लुसलुशी झेलयता म्हाका ओलायेंत तुज्या. हांव रावतां फुलत रावतां झडत पाकळ्या पाकळ्यांनी वेंगेत तुज्या. हांव रावतां फुलत रावतां झडत पाकळ्या पाकळ्यांनी वेंगेत तुज्या. तूं पुंजायता पाकळ्यो तांबड्यो गुंज. तूं पुंजायता पाकळ्यो तांबड्यो गुंज. रक्ताची गास त्या पाकळ्यांनी
वेंगीत तुझ्या, रक्ताची गाज त्या पाकळ्यांनी वेंगीत तुझ्या. आणि निमाणी कविता उज्यावरी फुलूं. आपलेच वोजें घेवन माथ्यार आपलोच भार लवकर. आपलेच वोजें घेवन माथ्यार आपलोच भार लवकर. पातळुनी दोळ्यांत नवलांची नजर जिणेंतलो कोयर उस्पितना. पातळुनी दोळ्यांत नवलांची नजर जिणेंतलो कोयर उस्पितना. येवंदी जिविताक इंगळ्यांचें रूप धगधगू स्वरूप उमाळ्यांचें. येवंदी जिविताक इंगळ्यांचें रूप धगधगू स्वरूप उमाळ्यांचें. जें जें उखलापें तें उज्यांत जळूं. जें जें उखलापें तें उज्यांत जळूं. उज्यावरी फुलूं काळीज हें. उज्यावरी फुलूं काळीज हें. निळी निळी कृष्णसया. निळी निळी कृष्णसया व्हांवते न्हंयेंत लखलखता. निळी निळी कृष्णसया व्हांवते न्हंयेंत लखलखता. केंस सोडून चोळी काडून राधा न्हंयेंत देंवता. केंस सोडून चोळी काडून राधा न्हंयेंत देंवता. राधेच्या आंगावयल्यान मोर पिसावरी भोंवता न्हंयेचें निळनिळशें पाणी. राधेच्या आंगावयल्यान मोर पिसावरी भोंवता न्हंयेचें निळनिळशें पाणी. पाणयांत अळंग राधेच्या मनांतली लज सांडटा. पाणयांत अळंग राधेच्या मनांतली लज सांडटा. न्हंय हैनैशी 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 झांजर झांजर झांजरता. झांजर झांजर झांजरता. झांजर झांजर झांजरता. कवितेचे शीर्षक तुजे खांदेर. हांव एक सान शेवणें जावन बसतलो येवन तुजे खांदेर. हांव एक सान शेवणें जावन बसतलो येवन तुजे खांदेर. खांदयेक म्हजी सुलूस लायन आसतना. हांव चिवचिवचो ना. हांव चिवचिवचो ना. हांव खांदयेक भुलचो ना. हांव खांदयेर घोंटेर लेगीत बांदचो ना. तुका तुका कळचें लेगीत ना केन्ना. हांव जेन्ना वतलो उडून तुजी खांदी सोडून. हांव जेन्ना वतलो उडून तुजी खांदी सोडून. मुयांची कविता. सपनांत येतात मुयो म्हज्या. सपनांत येतात मुयो म्हज्या आनी म्हजी चिंतनां मुयेतात. मुयो येतात मुयो वतात मदींच हांसतात. मदींच थांबून एकामेकांचो उमो घेतात. हांव चिंत्तां खंयच्यान येतात काय ह्यो. खंय वतात काय ह्यो. कितें सांगूंक सोदतात काय ह्यो. कितें उलोवंक सोदतात काय ह्यो. कोणाचो मोग करतात काय ह्यो मुयो. मेरे वयल्यान सवकसायेन चलपी मुयांची ही काळी काळी पावलां हांव पळयतां. मुयांच्या पावलांनी हांवूय ल्हवू ल्हवू तांच्या सांगातान चलूंक लागतां. मुयांची मोनळीची भास काळीज पिशी सपनां हांव समजूंक सोदतां. म्हज्या उतरांनी उक्तावंक सोदतां. म्हजे कडेन एका सारक्यो पळयत पळयत बारीक दोळे करीत हांसतात मुयो. आनी हांसता हांसता अचकीत तांचे दोळे भरून येतात. घळ्ळ करून तांच्या दोळ्यांतल्यान गळूंक लागतात दुकां. म्हजी न्हीद खळटा. मुयांच्या दोळ्यांतल्यान गळटात दुकां. गळटा गळटा जायत रावतात व्हड व्हड. पृथ्वीच्या आकारा येदी व्हड व्हड. आनी म्हज्या पांयां भूंय गदगद हालपाक लागता. म्हजे हात पांय गळसणपाक लागता. म्हज्या काळजाचें उदक उदक जाता.
खंयच्यान तरी अचळय रीग काडीत म्हज्या सपनांत येतात मुयो. खंयच्यान तरी अचळय रीग काडीत म्हज्या सपनांत येतात मुयो. आपलें काळीज तोडून दीत म्हणटात म्हाका आमच्या सांगाताक यो, आमच्या सांगाताक यो. Thank you very much, Pareshji, for being part of this Kavi Sandhi. Thank you. This was meant for you and your poetries, especially. On behalf of Sahitya Academy, I thank you very much for reciting your poems and sharing your views about your creative writing. I hope our Konkani literary connoisseurs will listen to you under the banner of Sahitya Academy's Webline Literature Series. So this Kavi Sandhi ends here. I thank you for being with Sahitya Academy. Thanks a lot. साहित्य अकादमीचे उपकार मानता डॉक्टर भूषण भावे आणि कोंकणी एडवायझरी बोर्ड हांचोय हांकांय देव बरें करूं म्हणटा.